आज साहस अकादमी ही जी संस्था आसा तांणी हो एक 3 दिसाचो गड मोहीम म्हणजेच प्रत्येक छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या गडाचेर वचून सगळ्या भुरग्यांक ट्रॅकर्सांक घेवन वचपाचे हो 3 दिसाचो एक ट्रॅकिंग कॅम्प हांगा काडलो आसा। आनी आयज आमी आसात मनोहर गड, मनसंतोशी गड, हे ट्विन गड आसात। काल हांणी आमचो पालगड हाजेर ताणें वास्तव केलें आनी आयज सकाळी ट्रॅकिंग करून ह्या गडाचेर आमी वयर आयिल्ले आसात। ह्या गडाचेर येवपाक सादारण ते 2 तासाच्या वयर अवधी लागता। सादारण 5-6 किलोमिटरांचो हो गड आसा, अत्यंत उंचायेचेर आसा। आता आमी सादारण 1 वराचेर हांगा पावल्ले आसात आनी एक अत्यंत विहंगम अशें दृश्य आसा, म्हणजे खऱ्यांनीच हे मनोहरी अशें दृश्य आसा। म्हणूनच आयज हाका मनोहर गड म्हणटात। आणि छत्रपती शिवाजी महाराजांचो वारसा आणि छत्रपती शिवाजी महाराजांचो म्हाका दिसता ह्या भागान भितर कोंकणान भितर सगळ्यात चड अशें वास्तव्य आशिल्लो हो गड आसा। एकूण ह्या गडावेल्यान तुमकां सगळ्या हाचेर नियंत्रण दवरपाक मेळटा अशें हे गडाचें वैशिश्ट आसा। म्हणून छत्रपती शिवाजी महाराजांनी ह्या गडाचेर जी शस्त्र सामुग्री आशिल्ली ती सगळी हांगा दवरिल्ली आणि एक अत्यंत ज्या ज्या जाग्यार मोहिमो म्हणजे सिंधुदुर्ग किंवा कोकण पट्ट्याचेर ज्या वेळार महत्वाचे असे क्षण आशिल्ले त्या वेळार छत्रपती शिवाजी महाराजांचो हांगा वास्तव्य आशिल्ले। अशा इम्पॉर्टंट गडाचेर आयज साहस अकादमी हांणी हे आयोजन केल्लें आसा। साहस अकादमी ही गेली 33 वर्सां अश्यो मोहिमो काडत आसता आणि भुरग्यां मदीं एक ऐतिहासिक वास्तू विशयी प्रेम निर्माण करता, तांकां आदर निर्माण करतात। आता ह्या गडाचे संरक्षण करपाक जाय, आमी ते प्रिजर्व करपाक जाय, कन्जर्व करपाक जाय आणि ताका रिस्टॅब्लिश करपाक जाय। आमचो हो पूर्वजांचो थोर इतिहास आसा, तो इतिहास पुनर्जीवित आणि आमच्या दुसऱ्या पिळग्यां कडेन दिवपा खातीर अत्यंत गरजेची अशी मोहीम आयज साहस अकादमी करता। हांव गोवा सरकारातर्फे तांकां पूर्णपणे सहकार्य करपाचे आश्वासन करता। एक स्कीम आमकां करपाक जाय गोवा सरकारातर्फे, जे इतिहास तज्ञ आसात किंवा इतिहासाचे विद्यार्थी आसात तांचे खातीर अत्यंत महत्वाची अशी ही पावल आसात। साहस अकादमीन हांणी खऱ्यांनीच एक साहसी एडव्हेंचर थ्रिलिंग अशा ह्या गडाचेर आयज ल्हान ल्हान भुरग्यां मदीं हे निसर्गाचे पर्यावरणाचे प्रेम आणि ताचे जतन करपाचे गड किल्ले हे जतन करपाची ही मोहीम केल्ली आसा। फाल्यां आमी रांगणा गडाचेर वतात, म्हणजे दिसाक एक गड सर करपाचो, थंयच्या वातावरणान भितर रममाण जावपाचे, भोजन करपाचे आणि दुसरे गडाचेर कूच करपाची अशी ही मोहीम आयज हांणी सगळ्यांनी फत्ते केल्ली आसा। एकूण सादारण 65 लोकांचो सहभाग ह्या तरणाटे, तशेंच म्हाका दिसता सगळ्यात वयोवृद्ध म्हणटा ते 67 इयर्स हे आसा। म्हणजे आयज खऱ्यांनीच आनंद जाता भुरग्यां बरोबर रममाण जावपाक, युथां बरोबर रममाण जावपाक। आणि कांय बालय आसात आणि कांय वृद्ध आसात। ह्या 3 जनरेशनाचे लोक आयज ह्या किल्ल्याचेर पावले आसात। अत्यंत कठीण असो मार्ग आयज ह्या किल्ल्याचेर सगळ्यांनी सर केल्ले आसात। म्हणून ह्या सगळे सर केल्ले आमचे यूथ आसात, बाल आसात आणि आमचे वरिष्ठ आसात, तांच्या सगळ्यांच्या मनकाळजांतल्यान हांव खूप खूप अभिनंदन करता। आणि ह्या किल्ल्याचेर येवन तांचे मदीं सहभागी जावपाचे, एक महत्वपूर्ण अशें योगदान दिवपाचे म्हज्या नशिबान आयलें। म्हाका दिसता की आमी सरकारातर्फे एक वेगळी स्कीम करून अशे जे ट्रॅकर्स आसात तांकां प्रोत्साहन दिवपा खातीर आमी फुडाराक काम करतले। ज्या ज्या वेळार म्हाका शक्य जाता त्या वेळार साहस अकादमीक आमी प्रत्यक्ष सहभागी जावन तांकां मनोबल दिवपाचें काम करतले।